अध्यक्ष प्रकाश मोरजकर आणि सगळे आमचे देवाचे ग्रामस्थ तसे भक्तगण सांगपाक खुशी भोगता. सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना आमी सराकडे आमी हे मांडले ही शेड आमकां सारकी म्हायती कमी पडटाली. ते शेड कमी पडल्या कारणान कितें जाता आमी शेड कमी पडल्या शेड एक्सटेंड केल्ली आसा. तेन्नाच इवन पेवर सुद्दां आमी न्यूली घातलेले आहा. हांव चडांत चड सराचे हांव देव म्हणटा. तशेंच सांगपाचें म्हणल्यार सर केन्नाच आमकां कसले गोश्टी केन्ना ना म्हणना. हय अशें तेजें आसता. अशेंच आमी सराक फुडें सरा फाटल्यान रावया आनी ताका फुडल्या 27 MLA म्हणून परत ताका निवडून दिवन विधानसभेक धाडया. इतलें हांव तुमचे कडेन देव बरें म्हणटा. नमस्कार. सगळ्यांत पयलीं रामनवमीच्यो आनी वर्धापन दिनाच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा आवडटा. आयज आमी पेरशेत वाड्यार आसा, वॉर्ड नंबर 7. आमच्या मदीं ह्या सुवाळ्याक उपस्थित आमचे आमदार केदारभाई, तसेच ZP चेअरमॅन आमची रेश्मा मॅडम, माझे पंच वांगडी, देवळाचे अध्यक्ष आनी सगळे भक्तगण. जशें बाबाजीन सांगल्या प्रमाणे सर आमकां केन्नाच कसलेच गोश्टीक ना म्हणना की कितेंय तेजे कडेन आमी प्रस्ताव मांडलो जाल्यार सदीत तेचो होकार आसता. आनी ह्याच बळाचेर आमी कोणाक जेन्ना आमचे कडेन लोक येतात तांकां आमी आश्वासनां दिवंक शकता की बाबा तुमची कामां जातली. आनी बाबाजीन सांगल्या प्रमाणे अशेंच आमी सरा वांगडा रावन येता ते 27 परत सराक निवडून हाडया आनी आनीकूय कितें खंय कामां कमी पडटा ती सुद्दां पूर्ण करून दिया. आणि मंत्री करया. मंत्री डेफिनेटली जातले, हितून कांय हे डावट ना. आमच्या गांवचे जिल्हा परिषद प्रेसिडेंट रेश्मा संदीप पालवकर नमस्कार सगळ्यांक. आयज आमी गिरी वाठारांत श्री ब्राह्मण राष्ट्रोळी हेज्या स्थळान आसा. आयज आमच्या आयज मदीं आमचो MLA श्री केदारभाई, तशेंच गिरी पंचायतीचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच, पंच मेंबर आनी ग्रामस्थळ हांगा हजरी आसा. आयज आमच्या भाई कडेन तेंच्यांनी प्रपोजल मांडलेले की तांकां 4 आर्म्स आनी शेड आनी पेवर्स हांगा जाय आशिल्ले. आयज भाईच्या हातीनसून हे रामनमीच्या दिवसा तेच्या हातीनसून हे शुभकारण जाल्लें आसा. अशेंच आमी देवा कडेन मागुया की हेज्याकून खूब भाईच्या हातीनसून जाता तितकी कामां जावची आनी येणाऱ्या 27 आमचो भाई MLAचे थ्रू व्हडलो मिनिस्टर जावचो हेच आमच्या देवा कडेन आशिर्वाद आसा. म्हाका 2 शब्द दिल्या बद्दल हांव सगळ्यांक देव बरें करतां.